वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस 8, 9, 10, 11 अशा 3 दिसां खातीर प्रोग्राम जावपाचो आसा. सो that पुराय देशांतल्यान आनी जगा वयल्यान वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस म्हणजे 2000 जवळपास 19च्या उपरांत फर्स्ट टायम गोंयांत जाता, पयलेच फावटी. ओके, त्या खातीर ताजी तयारी प्रिपेरेशन सुरवात जाला आनी ताच्या खातीर ऑलमोस्ट 4,500 डेलिगेट्स रजिस्टर्ड जाला. ऑल ओवर the crowd म्हणजे एक्सपेक्टेड क्रावड एटलिस्ट 50,000च्या वयर क्रावड हो स्पेशली त्या एक्झिबिशनाकूच येवन वयतलो हेजी अपेक्षा आसा. तेजी पुराय तयारी 8 तारखेच्यान 11 तारखे पर्यंत. क्लोजींग सेरेमनीक ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर येवपाचे चान्सीस आसा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जे क्लोजिंगाक येतले त्या खातीर तेजें इनॉग्रेशन खंय जावचें, क्लोजींग खंय जावचें, सेशन खंयसर, स्टॉल्स खंयसर, कला अकादमीचो पुराय एरिया, बांदोडकर मैदान आनी कांपाल मैदान अशा 3 जाग्यांचो वापर करून ह्या सगळ्या कडेन वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेसाच्या बाबतींत म्हणजे जवळपास 500 सुमार आयुर्वेदीक कंपनी स्टॉल्स, परत त्यांचे सेशन्स, लेक्चर्स, रिसर्च पेपर्स अशा पद्दतीत पुराय देशांतले सगळे आयुर्वेदीक स्कॉलर्स, रिसर्चर्स ह्या कार्यक्रमाक हजर आसतले. वेगवेगळ्या जवळपास 20 ते 22 कंट्रींतल्यान डेलिगेट्स ह्या प्रोग्रामाक येवपाचे. सेम कितले इम्पॉर्टंट आहा गोंया खातीर हे जे गोंयांत जाता ते? World Ayurveda Congress it is an big program. आतापर्यंत वेगवेगळे कडेन देशांत न्ही विदेशांनी हो प्रोग्राम जाल्लो आसा आनी आमी गोंयांत होस्ट करता पयले फावटी. It is very much important for our state, for the wellness tourism, for the आमी जो म्हणटा आयुर्वेदाचो प्रचार आनी प्रसार आनी आयुर्वेदाच्या बाबतींत अवेरनेस खूब मोठ्या प्रमाणात वाडपाक आनी इन फ्युचर वेलनेस टुरिजमाचो स्कोप गोंयांत वाडोवपा खातीर world Ayurveda congress important. World Ayurveda काँग्रेसचो काम म्हणजे ऑलमोस्ट सगळी कडले बाकीचे तेजो प्रोसेस सुरू आसा, बट ग्रावंड लेवला वयलें काम अजून जरी फाटीं आसलें जाल्यार फुडल्या एक 10 दिसाच्या भितर तें एक्सपेडायट जातलें आनी स्पीड अप जातलें. विज्ञान भारती ही मेन पेरंट बॉडी आसा. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे आयुष डिपार्टमेंट पुराय तांकां सपोर्ट करता आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अशें तिगून त्यान भायर सगळे प्रायवेट ऑर्गनायझेशन तेंच्या कडेन ऑन बोर्ड आसा. ती ह्या कार्यक्रमाक आयुष मिनिस्टर बाकीचे सगळे प्रेजंट आसतले आनी क्लोजिंगाक पी एम सर. सर तो इव्हेंट जायत आसा फाटोफाट एका फाटोफाट, तो रस्त्यार किंवा क्रावडार स्ट्रेस पडचो ना कशें दिसता तुमकां? काय पडचो ना, सगळे इव्हेंट आमी त्या डेटी वायज स्कॅटर्ड करून सगळे इव्हेंट मॅनेज. सो पी एम कन्फर्म जालो सर? टेंटेटिवली म्हटलां. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.